सर तुमचें नांव कितें? माझें नाव झंगडो कृष्णा सावटेकर. खंय रावता तुमी? दाबे. बरें. म्हाका सांगात तुमकां कितें तरी प्रॉब्लेम आसलो म्हणे आमी तुमच्या फुड्यान येयल्लेले. हय. सो तेन्ना तुका कितें प्रॉब्लेम आसलेलो? माझी धोपरां ही हां. हे जाताली. हय हय. म्हाका कितें त्रास जाताले. कसो कितें त्रास जातालो म्हणजे भायरसून भितर? चलपाक त्रास जातालो. पडटली म्हणून त्रास बरें. जातालो. सो मागीर तुमकां आमी ती वखदां आतां आमी येयल्या उपरांत तुमकां कितें तरी वखदां दिल्लीं न्ही? हां. ती कसली वखदां दिल्लीं दाखोवंक शकता मातशें? हे हां. बाटली आसा. कसली बाटली ती? तेल आहा. हां तेल दिल्लें. ते कित्याक करपाक लायलें तेलाचें तें? तेल मातशें गरम करूंक जाय आसलें. आनी? तें गरम करून मातशें न्हिवोन मागीर तें पसोवंक जाय. बरें बरें. बरें आनी कितें दिल्लें? आनी ही ट्यूब दिल्लेली. दोनूच दिल्लें. हय. दोनूच दिल्लें बरें. तितून तुमकां आतां फरक कितें कळ्ळो? फरक म्हाका हें जालो. कितलो तेंप लायलो तुमी? म्हणजे कितले दीस अशे लायले? ती सोपासर लायले. बरें बरें. सोपासर मग अंदाज किती दीस लायले? म्हयनोभर लायलो 2 म्हयने लायले अशें म्हणटा हांव. ना एक म्हयन्यान सुद्दां. बरें. एका म्हयन्याचो तुमकां फरक जाणवलो. हय. बरें बरें. आतां म्हाका सांगात ती ट्यूब दिल्ली ती तुमकां त्या खातीरच दिल्ली दोनीले. हय. तेल आनी ती ट्यूब. ट्यूब. म्हणजे एक्झॅक्टली तुमकां म्हणजे भितून दुखा भायरसून दुखा अशें कितें त्रास जातालो? ट्यूबिने म्हाका हें मेळ्ळें. हय. आतां तुमकां इतलो फरक पडलो आनी आयज आमी तुमच्या फुडें येयले की आमकां परत कळ्ळें की तुमकां ती परत जायी पडली म्हणून. म्हणजे तुमकां गूण मेळ्ळो. बरोबर आसा. ह्यो तो गूण मेळ्ळा की तुमकां जाला तुमच्या आरोग्याक तुमकां बरें दिसलें. तितून तुमकां ही वखदां ही बरी आसा म्हण कळ्ळें. हय. बरें. अशींच ही वखदां बाबा 4 लोकांनी आपली ही लावची आनी आपलो जीव बरो करचो असो तुमकां दिसना? दिसता तर. हय. अशें तुमी 4 लोकांक सांगूंक शकना बरी गजाल म्हणून? आं? म्हणून तुमकां आतां त्या खातीर ही बाबा तुमच्या घरांत आतां परत म्हाका कळ्ळें की तुमच्या घरांत जाय पडली म्हणून. आतां तुमच्या बायलेन सांगलां की ही परत म्हाका तेल जाय म्हटलें म्हणून आमी तेल परत घेवन येयला तें. कळ्ळें? ट्यूब ह्यो तुमी सांगलें की तुमकां जाय म्हणून तशें आमी तेलय हाडलें आनी ट्यूबय हाडलें ती. पण तेल कशें आसा तें तेल कशें लावप तुमकां ऑलरेडी सांगलां तशें तुमी लायलें. बरोबर आहा? आनी तेतून ह्यो म्हाका सांग तुमकां दुखाची तुमकां दुखतलें कितें जाता कितलो तेंप जाल्लेलो हेच्या पयलीं धांवच्या पयलीं? कितलीं वर्सां? तें बरेंच जालें 2 वर्सां जालीं. हां. आनी तें बाकी तुमी वखदां कितें घेवंक नासलें तर? घेतले गुळयो घेतलेल्यो पण ना. काय फरक पूण हेजेर तुमकां फरक जाणवलो. पण आतां तुमकां ती परत तुमी बंदूच केल्या काय चालू आसा? कशी वखदां ती? ही ट्यूब चालू आहा. हां. आनी ती वखद बंद कित्याक केलें? हे वखद चालू बंद केलें. कित्या खातीर? बेश्टेच केलें म्हणजे आतां बरें आहा. बरो गूण मेळ्ळो म्हणून बंद केलें. बरें. पण तुमी आतां अशें बाबा तुमच्या कोणाक बाबा हेजी वखद आहा ती पावरफूल आनी बेस्ट आसा म्हूण कळ्ळें. ही तुमकां सांगपाचें अशें दिसना की लोक बरे जावचे तुमचे सोयऱ्या धायऱ्या अशें कोणाक सांगपाक दिसना? कोणी येयल्यार सांगतात न्हू. तशें न्ही येयल्या सारकें पूण तुका तुमचें गजाल आसा ती तुमकां खबर आसा. आमकां तुमची सोयऱ्या आमकां खबर ना. पूण ही सोयऱ्या कडेन वचप आनी तांकां कितें त्रास जाता तो तुमकां खबर आसतलो. पूण तेंच्या कडेन वचप ही आमचें तुमी आमकां घेवन वचपाक शकना काय म्हणटा? ते कितें आहा सोयऱ्यांचे आतां हेंचेर विश्वास ना लोकांचो. ते विश्वास मागीर पळोवया पूण तुमकां विश्वास पटलो न्ही? नाका पडलो बरें, म्हणून बऱ्याक